बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचेनो जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या सुमिया तूं म्हजें काळीज पळयताय, म्हजी आशा तूं जाणाय. हांव तुजींच, हांव तुजी शेळी देंवसराचेर जैत व्हरूंक म्हाका फावो कर. ही जावन असलीं उतरां आसा आघाताची, आनी हें जावन आशिल्लें मागणें तिच्या जिवितांत तिणें पाळिल्लें. ह्या मागण्यान सुमयासून भोग तिणें केलो आनी तो तिका लाभलो. आनी हर एक रितीन आज ह्या सकाळीं आमी सगळीं ह्या आराधनांत वांटेली जाता आसतना आमचें जिवीत सुमयाक सागाता बरी समर्पण दिवंक एकठांय जाल्या वाजता ताची कृपा मागच्याक सुमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको 22 पेज 31 आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आराधन स्वादिक सक्रमेंताक. आराधन स्वादिक सक्रमेंताक. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नामान. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नामान. करता तुका नामान. उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगात आशेत हांव तुजी कृपा लालेत हांव. तुजो सांगात आशेत हांव तुजी कृपा लालेत हांव. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकताव. आराधन आराधन स्वादीक सक्रमेंताक. आराधन आराधन स्वादिक सक्रमेंताक. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश वांकोसो. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश वांकोसो. तुका मेळ्ळो काशेत हांव आत्मीक सकत लालेत हांव. तुका मेळ्ळो काशेत हांव आत्मीक सकत लालेत हांव. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकताव. आराधन आराधन स्वादिक सक्रमेंताक. आराधन आराधन स्वादिक सक्रमेंताक. भक्ती मनान कलत्या काळजान
करता तुका नमन मनान कळत्या कळसान करता तुका नमन करता तुका नमन हालेलुया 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 आमचे जीवित जेवच्या गवकासलाय तुझे बेसव आमचे रोजच्या सर्व रीतीने तुझो संगात आमकां दिताय म्हणलें तुवें बसयलाय आज ह्या दान करता आसतना विशेष करून आमच्या जिविताचेर तुजी कृपा आशीर्वादावत तुजो संगात आमकां दी या दिसाची सगळी आमची कामां बऱ्यान करच्याक वरदानाचो वेळ हरी एक रितीन अर्था बरी तरेन करसूंक आमकां कृपा दी तुजी दैवीक बेसांव आमचेर वर तुज्या बेसांवांनी बरोवन आमी सदांच तुजी आमची जिणी भवंतान जिवच्याक आमकां कृपा दी हालेलुया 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 देवाचे राज्य लागीं पावला पातकी जिणी बदला आनी बरी कबार सतमाना म्हणलो आदेश तुवें तुज्या संवसारी मिसावाद्वारे प्रगट केलोय सोमिया मोगळ्या सोमिया तुजें हाजीरपण बगच्याक ह्या राधनाक आमी आयल्या तुजी कृपा आशिर्वादां सदां दीस आमच्या जिवितांत आसात म्हणलें वळखून घेवन हर एक दिसा हो वेळ दिसाचे सुरविल्ली त्यो घडयो आमी तुजे संगता करचिताव कित्याक तुजें ताव लाभचें बोळ आनी सकत आमच्या जिविताक आदार दिता आमचें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक अवकाश करून दिता आनी हर एक रितीन आमच्या अस्कत पातकांच्या आनी उणेपणाच्या सर्व संगतींतावन मेकळीं जावन तुजे थंय भाग्यवानपणाची जिणे जियोंक आमकां अवकाश करून दिता म्हणलें पाती येवन परत ह्या सकाळीच्या वक्ता तुजे समकार आमी आयल्या सुमिया तुजे थंय एकवटलेल्या वरवीं आमची जिणी बळादीक जाता आमच्या जिवितांत तुजें बळ आनी सकत लाभता आनी हर एक रितीन आमचें जिविता पळयन मन धरून व्हरूंक तुजो सांगात मेळटा म्हणलें समजून आमी आयल्या विशेष कृपा आमच्या जिविताचेर पाठोवन आमकां तूं सदांच तुज्या कृपे देण्यानी भरताय तुज्या संवसारी मिसावांत हर एक रितीचो सांगात तुवें तुज्या आशिसांक दिलोय सोमिया तांणी तो बापाचो मोग अनुभव करून बापाच्या मोगांत हेरांक लागीं हाडच्याक तुवें तांकां प्रेरीत केलें आनी आयच्या वांजेलांत मोगळा सोमिया तुवें तुज्या 12 शिसांक लागीं आपोवन मिसावांक धाडच्याक इशारे दिवचे आमी नियाळटाव आनी त्या इशारांद्वारे तांच्या जिविताक त्या वेळार गरजेच्यो संगती घेनासतना वा तसल्या संगतीक संवसारी संगतीक आद्यता दिनासतना केवल देवाचे राज्य परगटची बरी खबर केंद्रीत करूंक उलो दिलोय ह्या द्वारे तांचे सर्वस्व त्या आमी सवांत वांटेली करूंक तुवें तांकां उलो दिलोय सोमिया त्या मिसावांत केवल देवाचे राज्याची बरी खबर आनी हर एक रितीन बापा ताव लाभचो तो मोग तो सांगात आनी ती दैवीक आशिर्वादां जोडच्याक लोकांनी ते अनुभव करच्याक अशी सांग तो आदेश तुवें दिलोय एक विशेष अनुभव तांच्या जिवितांत तुवें दिलोय सोमिया
आनी आज तो सुविशेष अनुभव जोडूंक म्हाकाय तूं फावो करताय. त्या अनुभवान प्रेरीत जावन तुझे हाजीरपण आनी तुझे तावन वाडची दैवीक सकत अनुभव करन शिसांनी आपले मिसांव व्हडा उमेदीन केलें, संपूर्ण रितीच्या समर्पणान केलें आनी तांच्या जिवितांत लाभलेली दादोसकाय आनी तो संतोष उपरांत ते वर्णूंक लागले. पयसो मी आज तोच आनंद तीच दैवीक कृपा म्हज्या जिवितांत निरंतरी लाभता म्हणलें. नियाळ दिनवाशे काळजान हांव तुजे समकार आयलां. आयच्या दिसाय म्हजी जिणी समर्पीत करच्याक मोगळ्या सुमया प्रत्येक रितीन ह्या आराधनाच्या सुरवेर तुका हांव वर्गां दिता. तुजी हांव स्तुती गाता, तुका हांव वर्णिता, तुज्या नांवाची महिमा गाता सोमया. कित्याक तूं वर्तो हर एक रितीन म्हज्या काळजांत जिवितांत संतोष उपजासो करचो. म्हजी जिणी आनंदान भरचो. म्हज्या जिणयेंत तुज्या सांगातपणाच्या त्या आशिर्वादांनी हांवें जिणी जियेजय म्हणलें आशेवचो. मोगळ्या सोमया दिनवासनेची भोगणां नियाळन तुका हांव एका गितांत वार्यार्गां दिता. कित्याक तुज्या सांगातपणाचो संतोष निजाकी व्हरतो सोमया. मोगळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत लाभलेल्या आशिर्वादां पासत, सांगतपणा पासत, दैवीक कृपे पासत देवाक आमी अर्गां दिवया. दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संको B33 पेज 52 संताप मोगदाता, संतोष उपजाता, उल्हास भोगता चिंतना. संताप मुग्धता, संतोष उपजाता, उल्हास भोगता चिंतना. हालेलुया, जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. संताप मुग्धता, संतोष उपजाता, उल्हास भोगता चिंतना. हालेलुया, जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. वाट चुकून पयस पावलेली, सांडून गेली हांव ती शेळी. वाट चुकून पयस पावलेली, सांडून गेली हांव ती शेळी. सोदून म्हाका आयलोलो, हिंडाक पाटी वेल्लोलो, सोदून म्हाका आयलोलो, हिंडाक पाटी वेल्लोलो. कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो, कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो. संताप मुग्धता, संतोष उपजाता, उल्हास भोगता चिंतना. हालेलुया, जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. पत्कांनी हांव भरलो, अंतरान घुस्पडून आसलो. पत्कांनी हांव भरलो, अंतरान घुस्पडून आसलो. तरी सर्गींचे गीत गायता सोम्याक म्हज्या अत्रेका, तरी सर्गींचे गीत गायता सोम्याक म्हज्या अत्रेका. इतलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केल्लो, इतलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केल्लो. ओ संताप मुग्धता, संतोष उपजाता, उल्हास भोगता चिंतना. हालेलुया, जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. हालेलुया, संताप मुग्धता, संतोष उपजाता, उल्हास भोगता चिंतना.
हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा सुमिया, आज पवित्र सभेक सा आगाता हिचें स्मरण करून तिका तुजे थंय आसलेल्या मोगान आनी समर्पणान जियोंक तूं आमकां प्रेरीत करताय. इटेलीच्या कतानिया म्हणल्या जाग्यार एका ग्रेस्त कुटुंबांत ती जल्मली, तरी सुरवेत धांवन तुजेर विशेष मोग उपजल्ली व्यक्ती जावन संपूर्ण रितीन तुका ती समर्पित जाली. सुमिया, क्विंटेन म्हणलो उंचल्या हुद्द्याचो राजकारभारी तिचे थंय आकर्शीत जाता, लग्न जावंक आशेता, पूण आगाता सगळे निराकर्षिताना क्रिस्तांवा विरोध रायाच्या आदेशा मुखांतर तिका व्यभिचारांच्या घराक व्हरूंक फरमायता. आनी थंयसर आगाता विशेष कश्ट, वडवडे, दगदणी, कठीण हिंसा अनुभव करता. पूण मोगळा सुमिया, तुजे थंय ती रावता. तुजो सांगात व्हरतो म्हणलें पाती येवन त्या सांगातपणांत धैर्य आसा आनी त्या समर्पणांत सर्व रितीचें बळ आपणाक लाभता म्हणलें ती पाती येता. परत तिणें कितेंच गण्य करिनासलेलें पळोवन क्विंटन तिका दोसूंक लागता. तुका मोगाळा सुमिया आपलो संपूर्ण उसवाड आनी तारण म्हणून तिणें मानून घेवचे द्वारी हर एक रितीन क्विंटना मुखार आनी सगळ्या लोकां मुखार ती उक्त्यान परगडटा. तूं जावन आसाय तिच्या जिविताचो उजवाड, तूं जावन आसाय तिच्या जिविताचें बळ, आनी तूं जावन आसाय तिच्या जिवितांत लाभचें थारण म्हणून. देखून तिका जरबांद मारयतात, लोंकडाचे किडे तिच्या आंगान तोपतात, बंदेंत घालन खाण जेवण मेळना तसली परिस्थिती उपजायतात. पूण मोगळा सुमिया, तुजे तावन तिका रक्षण आनी बुजवण लाभता म्हणलें थंयसर तिका सांपेद्रूच्या दर्शनाद्वारे स्पश्ट जाता. आनी आपल्या जिवितांत उदेल्ले ते गायी आपापींच गूण जातात. सर्व रितीचें बरेपण आनी तुजे तावन रक्षण आनी आशिर्वादां तिका लाभतात. सुमिया, परत त्या क्विंटेना सरशीं तिका हाडटना ताच्या बुलवण्याक, ताच्या उतरांक खंयच्याय रितीन ती बागोवंक ना. देखून तिका विणगी कर्ण उज्यान लास्टच्या इंगड्या वयर ओडून व्हरतात. ह्या वेळार मोगाळा सुमिया विशेष भुंय कांपणी थंयसर जाता आसतना क्विंटन भियेता आनी पळापळ घेता. शहरांत हांव तो भायर वेता आनी हर एक रितीन ह्या वळवळ्या मदें आगाता आपल्या जिवितांत सर्व रितीनी तुजे थंय जैत आपणायलेलें निशाणी घेवन ह्या संवसाराक आदेवस मागता. मोगळा सुमिया तिची आखरेचीं उतरां ही जावन आसली. सोमिया म्हज्या रसनारा, पाळण्यांत हांव सदांच तुवें म्हाका राखल्या, संवसारी मोगांत हांव तुवें म्हाका विंचलाय आनी कश्ट सोसूंक सोंसणीकाय दिल्याय. आतां म्हजो आत्मो स्विकार कर. मोगळा सुमिया, हेंचो मागणें आयच्या दिसा हांव नियाळटा. सुमिया म्हज्या रसनारा, तुवें म्हाका हें जिवीत दिलाय, तुवें म्हाका निरंतरी संतोष दिलाय, तुवें म्हाका दादोसकाय दिल्याय, तुवें म्हज्या कश्टा संकश्टांत अडचण जियेता आसतना, कंगाल जाता आसतना, भिरांतेन हांव भरता आसतना, हर एक रितीच्यो अडखळी म्हज्या भावार्थाच्या वाटेर
हांव भोगता आसतना तुवें म्हाका राखलाय, तुवें म्हाका बळ दिलाय, तुवें म्हाका सकत दिलाय, तुवें म्हाका धैर्य दिलाय. सदांच मोगाळा सुमया तूं म्हाका राख. म्हजो आत्मो नितळ दवरूंक, म्हजे आत्म्यांत पवित्रपण सांबाळूंक, म्हजी जिणी भावार्थान समकोवंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळा सुमया खरी एक रितीन आगाता आपल्या जिवितांत तुजेर पातयेली, आपल्या जिवितांत तुजे तावन मोग तिणें जोडिल्लो आनी त्या मोगांत केदींच मेकळी जावंक ती प्रयत्न करिना वा ती चिंता पाटयना वा आपल्या जिवितांत केल्लो दृढ निर्धार बदलिना. बगार खरी एक रितींच्या संवसारी कश्टा संकश्टांक आपली जिणी वळख जाल्यारी, आपली कूड कश्टाल्यारी, आपल्या कुडींत आटे विठे भोगल्यारी तुजे थंय ती रावता. तुजो मोग त्या सगळ्या संगतींच्या वर्तो म्हणलें ती पाती येता. मोगळा सुमया आज पवित्र सभा आमकां तिचें स्मरण करूंक आपयता आसतना म्हज्या जिविताचेर नदर हांव घालतां. सुमया म्हजें जिवीत सुमया भावार्थाची वाट समकोवच्याक तुवें दिलेलें जावन आसा आनी त्या जिविता पळयणार शिसां बरी म्हाका तुवें विंचलाय आनी मिसांवाक धाडलाय. मिसांव म्हज्या बेसाचें, मिसांव म्हज्या कुटुंबाचें जावन आसा. ते मिसांव समकतना सुमया आघाताच्या जिवितांत उदेल्ले आटे विटे कश्ट अडचण्यो सबार रितींनी उदेतात. ना समाधान थंयसर आसा. हेरांचो आदार लाभन आसतना एकल्यांच कश्टांची परिस्थिती थंयसर आसा. हरी एका रितींनी हेरांनी अर्थ कर्ण काणगिनातल्यो परिस्थिती थंयसर आसात. पूण शिसां बरी तुजेर केंद्रीत जावन म्हजी दिश्ट कंसोंक म्हाका तूं आपोवन दिताय. सांगाता बरी बाबर्थान दृढ जावंक तूं म्हाका प्रेरण दिताय. मोगाळा सुमया ह्या वक्ता म्हज्या जिवितांत तुजे ताव लाभलेलें बरेंपण नियाळटा आसतना तुजो सर्गीचो आशिर्वाद सदांच आसा म्हणलें हांव मानून घेतां. सुमया तुजी कृपा निरंतरी म्हज्या जिविताचेर आसून म्हजें जिविता पळयन तूं सुगम करताय. मोगाळा सुमया सागातान आपल्या जिवितांत कठीण हिंसा भोगली पूण तुजे मुखार नितळ आसा, तुजे मुखार पवित्र आसा. तुजे मुखार हांव तुका मानता तसली जिणी जियेला म्हणलें आंतरीक संतोष तिणें भोगलो आनी त्या द्वारी सगळ्या संवसारी अडखळीत हांव तिका सुटका लाभली. मोगाळा सुमया आज म्हज्या जिवितांत असल्यो सबार अडचण्यो कश्ट भोगता आसतना तूं म्हज्या जिवितांत आसाय. तुजें बळ म्हाका दिताय. तुजे सक्तेन म्हजी जिणी भावार्थान जियोंक तूं म्हाका कुमोग करताय म्हणलें फाती येवन मुखार चमकोवंक म्हाका कृपा दी. मोगाळा सुमया ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करतां. सांगातान सुरवेत तावन आखेर पर्यंत आपणाचो स्वास वेता पर्यंत तुजेर दिश्ट घाल. तुज्या सांगातपणांत लाभलेलें धैर्य आपणावन संवसारी कुशलायेक, संवसारी संगतींक नेगार केलें. संवसारी संगती द्वारे म्हज्या जिवितांत कांयच बरेंपण जायना. बगार तुज्या सांगातपणान खरी एक रितीन म्हाका ती दादोसकाय तो आंतरीक संतोष लाभता. तें सर्गींचें सूख म्हाका मेळटा म्हणलें तिणें पातयेलें आनी त्या पातयेन तिची जिणी मुखारसून गेली. मोगाळ्या सुमया आयच्या दिसा म्हजें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका कृपा दी. जशें आगाता तुका ताणयली, तुजो मोग जोडूंक आशेली, खरी एक रितीन त्या मोगांत आपणाची जिणी संतोषाची जाता म्हणलें पातयेली. तशेंच आयच्या दिसा तुका हांव ताणेवन आयलां. सुमया ह्या राधनांत हांव वांटेली जावन आसा. ह्या राधनांत म्हजी जिणी तुका समर्पिता, म्हज्या कुटुंबाची जिणी तुका समर्पिता.
म्हज्या कुटुंबांत आशिल्ले सगळे समस्या तुका समर्पिता. म्हज्या कुटुंबांत संतोष जावन, दादूसकाय जावन, सर्गींचे आशिर्वादान जावन तूं ये. म्हज्या जिवितांत तो संतोष भरताय ते फाटी येवन म्हजी जिणी मुखारसून व्हरूंक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. आमकां रचलेलो देव आमकां सांडिना. आमच्या जिवितांत बरेपण आसा करूंक देवान पाठयलेलो जेजू क्रिस्त सदांच आमचे थंय आसा. ताणें बसयलेल्या मजतदाराद्वारे आमच्या जिवितांत ताचो कृपा आनी ताचे आदार, ताचे आशिर्वाद आमकां तो पाठयता. सदांच त्या बेसांवांनी बरोवन आमी आमची जिणी पवित्र करच्याक आमचें उणेपण, आमची अस्कताय तो काडून उडयता. आमच्या जिविताचें समर्पण सागाता बरी करन सदांच त्या आत्म्याक तिरासाण दिवचें. हर एक आमच्या कश्टांनी सोंसणीकाय आपणावची जिणी आमकां तो दिता. तर ह्या वखदा आमच्या जिविताचें समर्पण करता आसतना सागाताच्या ससायद्वारे आमच्या जिवितांत देवाची कृपा मागया. सोमयाक आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावया आमी गीत सोमया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E47 पेज 135. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावंक म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. जिविताचे वाटेन म्हाका सलोवन वचो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका सलोवन वचो. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला.
आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आमी समर्पिया. 17th जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाऊ भयणी देवाक हाजर दितात. 17व्या वर्सा जल्मा सोडास खान देवाक दिता मेलरी डिसोजा. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक दिता राहुल कार्डोजा ऑन्टारियो कॅनडा. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक दिता डोरिन पेरेरा मुंबय टावन. 67th बर्थडे एग्नेस डिसोजा. तशेंच फादर मेल्विन सिक्वेरा एसवेडी आर्नोल्ड डिमास्किरे हांगासरचे याजक आयच्या दिसा तांच्या जिविताचो संभ्रम करतात, देवाक दितात. काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाक दितात. 30th वेडिंग एनिवर्सरी फेडरिक डिसोजा अँड मेटिल्डा डिसोजा, ठाणे मुंबय. जिवितांत लभलेले हेर सबार आशिर्वादां पासत आमची भाऊ भयणी देवाक हाजर दितात. देवाक दिता वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस बेंगळूर टावन. देवाक दिता थॉमस सल्डाना आनी कुटुंब बेळतंगडी टावन. हरी एक रितीच्या आशिर्वादां पासत देवाक दिता प्रिमा ज्योती बेन्नीस. जिवीत ह्या संवसारांत चमकत आसतना देवाचो आदार गरजेचें म्हणलें समजून घेवन देवाचो आदार मागतात. हरी एक याजक धार्मीक भाऊ भयणी पासत देवाचो आदार मागतात. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर. बॅप्टिस्ट हाच्या कुटुंबा पासत देवाचो आदार मागता एड्रियल पेरेरा पुणे टावन. जोनास सॅमसन हाच्या वैयक्तीक इराद्या पासत मागतात वलेन्सिया टावन. तशेंच दैवी कुलोरितीर मंदिरांत टावन आमी डिसायपल्स ऑफ द डिवायन वर्ड हांचे पासत विशेष करून मागता. हर एक रितीन आमच्या जिवितांत लाभच्या सर्व आशिर्वादां पासत अर्घ दिता आसतना हांगासर येवच्या, रेतीर करच्या आनी प्रस्तुत रेतीर करनासच्या हर एक भावार्थ्यां पासत ही आयच्या दिसा आमी मागता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाऊ भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. प्रत्येक रितीन सोल ऑफ मेरी डायस तल्लोर, soul of Gilbert Pius Mangalore, all departed souls in purgatory by Shanti Narona and family Mangalore, all departed souls in the family by Ashwin Lobo and family, soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait, soul of Aunt Bennett Joseph Ketinjan Kuwait, soul of Nelson Maxim Lobo Mangalore KPT, soul of Ignatius and Angeline D'Souza, soul of Natalia, soul of Prakash Pinto Beltangadi, soul of Stella and Charles Lewis, Upper Kasargod, Upper KG Road, soul of Father Mark De Silva, soul of Juliana Prasanna Puttur, souls in purgatory by Mary Martis Mumbai. ह्या आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना आमची जिणी आयच्या दिसा वर्ती जावच्याक, आमची जिणी आयच्या दिसा सुमयाक मानतात असली जावच्याक दिबी मोडया आनी साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद मागून घेवया. Year 35. संतोषान बापा आमी आयल्या तुझे घरी संगल्या, याजक बापा संगी तुका वाकणता, बलिदान तुका भेटयता, प्रसारूंक संदेश तुजो, संदेश माया मोगासो, दी आधार तुजो, पेटो मोगा उजो.
बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याही सवे असो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा आघाता रक्त साक्षीन हिचे स्मरण करता. विशेष करून आपल्या जिवितांत तिणें केल्लें समर्पण आयच्या दिसा नियाळटा आसतना आपल्या 12 मिसांवार धाडचे. नियाळन आमच्या जिवितांत देवान दिलेले मिसांव सदांच अर्थाबरीत रितीन करच्याक आनी हर एक आमच्या जिविताच्या पयणार देवाचो सांगात आपणावन देवाची खुशी करच्याक सोमी आज आमकां आपयता. ते खातीर सदांच आमी संवसारांत जियेत आसतना संवसारी संगतीद्वारी आमच्या जिणेंत तो संतोष अनुभव करच्या हर एका संगतींनी देवाचेर केंद्रीत जाल्ली आनी देवाक प्रामुख्यता दिलेली जिविताची वाट चमकोंक सोमी आपयता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष करून देवाची कृपा आनी आदार आमच्या जिविताचेर मागून घेवया. सबार पावटी देवाच्या कुशे प्रकार देवाक मानता तसली आनी देवाचेर केंद्रीत जाल्ले जिविता पयन चमकोंक नातल्ले खातीर ताचे कडचें मोगसाणें मागून हें जिवीत पवित्र करच्याक ताचे आशिर्वादां जोडच्याक आमकां आमी आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवन सदां संकवार मरेक सगळ्या देवतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूळट कर, सौम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सौम्या काकूळट कर, सौम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा जेसूच्या मोगा खातीर हांव कुवारपण सांबाळून रक्त साक्षीपण मुकूट सोडूंक तुज्या सक्त भुरग्यांक तूं फावो करताय. तुजे हांव कुवारी बागेवंत आघाताचो आमी आज वार्षिक संभ्रम करताव. कश्टाळ कळींचेर जैत व्हरून आनी निश्कळपण सांबाळून मरा पर्यंत खऱ्या भावार्थान ती रावली. तिची देख घेवन आनी तिचे विणवणीच्या आदारान निर्मळपण सांबाळूंक आनी शेवट पर्यंत तुका विश्वासी रावून तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करूंक आमकांय कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. दाविदाच्या मरणाचो वेळ लागीं पावलो आसता ताणें आपल्या पुता सलमांक वो अनुदेश दिलो. पृथ्वी वयल्या सर मनशेचे वाटेन हांव आतां वेतां. धैर्य घे आनी तुजें पौरुश दाखय. सरीसपरा तुज्या देवा मुखार तुजें कर्तव्य कर. ताज्या वाटांनी चल आनी मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत बरोवन गेल्यान ते ताजे उपदेश, आदेश, आज्ञा आनी नियम पाळ. तेन्ना जे तूं करताय आनी हातीन घेताय तें सगळें सुफळ जातलें. आनी सरीसपोर आपणे म्हाका दिल्ली ही बसोवणी सिद्ध करतलो. तुजे पूत आपल्या सगळ्या काळजान आनी सगळ्या आत्म्यान म्हाका विश्वासी रावून
चलतीत जाल्यार इस्रायेलाच्या सिंहासनार तुज्या वंशाचो मदलो एकलो बसनासतना रावचो ना. दाविदान आपल्या पुर्वजांचो विशेव घेतलो आनी ताका दाविदाच्या शहरांत निकेपिलो. दाविदान इस्रायेलाचेर 40 वर्सां राजवटकी चलयली. हेब्रोनांत 7 वर्सां आनी जेरुसलेमान 33 वर्सां. सलमांव आपल्या बापय दाविदाच्या सिंहासनार बसलो आनी ताजी राजवटकी थीर स्थापीत जाली. देवाचें उतर देवाचें ओडपकार. श्लोक. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा, तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. सदैव जावं सर्वेस्पर आमच्या पुर्वज बापा इस्रायेलाचो देव, सदांकाल ससनाच्या ससनांक. श्लोक. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. तुजी जावन आसा वडवीक पदवी आनी महिमा, जैत आनी दरबार. सर्गी संवसारी आसा तें सगळें तुजेंच. श्लोक. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. सर्वेस्परा तुजी जावन आसा राजवटकी, सगळ्या वयर तुका आसा पदवी, ग्रेस्काय आनी वडवीक तुजेंच तावन येतात. श्लोक. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. समेस्तांचो तूं राजा, तुज्या हातांत आसा अधिकार आनी बळ, तुजे तावन उपजाता वडवीक आनी पदवी. श्लोक. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचें राज लागीं पावलां. पातकी झिणी बदला आनी बरी खोबार सतमाना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या हिसवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक दीस 12 जाणांक जेजून सरशी आपयले आनी तांकां देंवसार सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडलें. आनी ताणें तांकां अशें फरमायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. भुती जावं, पोतें जावं आनी चिरयेंत दुडू जावं घेनाये. पांयांक वणो घालये तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षांत त्या वाड्यांतले भायर सरून वचासर त्याच घरा रावा. आनी कोणी तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तावन भायर सरून वचा. वेता आसतना तांकां एक छत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ पापडा. अशें ते भायर सरून वचून पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देंवसार धांवडयले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केलें. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमकां देवाच्या सक्तेचेर पात येवंक आपोवन दितात. दावीद रायाचे दीस संपता आसतना ताचो पोतू सलमांव हरी एक रितीन त्या आसनार बसता. तें देवान ताका फावो केलेलें म्हूण नियाळन ताच्या सक्तेचेर पात येवंक ताचो बापय ताका आपोवन दिता. आनी त्या खातीर ताच्या जिवितांत कितें येता आसतना हरी एक रितीन देवाचेर केंद्रीत जाल्लें आडळतें ताणें चलोवच्याक ताका तो उलो दिता. तशेंच आयच्या वांजेलांत जेजू 12 जाणां शिसांक धाडटा आसतना हरी एक रितींचे संवसारी वंदवण्यो पयस करच्याक
आनी केवल देवा बापाचेर सर्गींच्या राज्याचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी आनी मिसांव करच्याक तो तांकां आपयता आनी हर एक रितीन शिसांचो अनुभोग विशेश आसलो. हर एक रितीन गूण करचे सकत तांचे तावन विविध लोकां थंय वाडली. हर एक रितीन तें बरेपण जोडलें आनी तेल लावन पिडेस्तांक ताणें गूण केली. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक सोमयान हें जिवीत दिलां. सोमयान क्रिस्ती भावार्थाचें मिसांव दिलां. पयल्या सुवातेर हांवें म्हजो भावार्थ जियोवच्याक, त्या खातीर तें म्हजें आसन सोमया थंय सोमयाच्या एकवटांत आसतना मात्र पवित्र जाता आनी बरेपणाचें जाता. थंयसर सोमयाची सकत लाभता आनी सोमया थंय एकवटलेलो अनुभव म्हज्या हर एका अडचणेंत म्हाका जाता. देखून थोडे फावटी संवसारी संगतीक वंदल्या वेळार संवसारी संगतीक इडें करून दिता आसतना सोमयाची जागवणी परत घेवंक सोमया आपयता. त्या खातीर सोमयाची जिणी म्हज्याय जिविताक लक्ती जाल्ल्या वेळार मात्र हांवें बरेपण म्हज्या जिवितांत मात्र न्हय, पेल्याच्या जिवितांत दिवंक साध्य आसा म्हणलें शिसाच्या जिविता मुखांतर आमकां रुजू जाता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश करून आमच्या जिवितांत सोमयाचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोवच्याक देवाचो आदार आनी कृपा मागया. आमेन. C20. अब्बा बापा सगींच्या घेवंडो घेवाय रक्ता मासां क्रिस्ताच्या ते आमकां बदलो उंड्या वैना संगी बापा जीवन आमचे दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. अब्बा बापा सगींच्या घेवंडो घेवा रक्ता मासां क्रिस्ताच्या दे आमकां बदलो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव दयाळ बापा, ह्या देण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो सागाता तुजी भक्तीन रगत वारय पर्यान भावार्थान ती रावली, तशें आमकांय भावार्थान तीर कर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या आयसोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सागाता तुज्या रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत व्हरोन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमीचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगीं तुका जय, ओ सगीं तुका जय.
उंसगीं तुका जय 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 उंसगीं तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय उंसगीं तुका जय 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 उंसगीं तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावटसो गुट परगटूया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरिये देवाची माये संगाती भगवान सुसेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांता गाता सांता आर्नोल्ड जॉन्सन सुसेफ रेनाड मेर्सन येसवेडी मार्तिनां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां गाळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बागांनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमच्या इसोय आसूं एकामेकांक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुत कर
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. समय तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्यादिखान सर्गींचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसोमिया देणे तुजे. मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दिता सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडता. येया खेया सगळी दया ल्हाना बावडांक म्हज्या हातार दया. सोमिया दिकान सगळींचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसोमिया देणे तुजे. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या सक्त सैमाच्या सागत आमचे भयणीन कष्टा दगदामध्ये दाखयिल्लें तिरपण पळोवन आमी अजाप जाल्या. हे तुजेंच देणे म्हूण वळखून तिच्या उगडा साग दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घटाय मेळ्ळ्या. हे घटायेन आमच्या कश्टामध्ये आमच्या भयणी पर्यंत रावून सासनाचें इनाम आमी भोगूंक पावो. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसोवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F12. शांती दिवन धाडताय या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारूंक कृपा दितो म्हाका. दन देव्याचेर के दिसपातयेन आसा तुजेर सोम्या हांव पात येता. कश्ट दगदणी कितेंच लेखी नासता दैवीक उतर तुजें गाल सयता. शांती दिवन धाडताय या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारूंक कृपा दितो म्हाका. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाची कृपेन आमकां आमच्या देव आमच्या तस्मनांतल्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. मोगाच्यानो दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. विशेष करून आमच्या जिवितांत बरेपण जोडच्याक हे रेतीर मंदिर देवान आमकां फावो केलेले एक वर्तें देणें. हांगासर फेब्रुवारीच्या 20 आनी 6 तारखे तावन 20 आनी 8 तारखे पर्यंत इंग्लिशांत पाशांवाची रेतीर कादोश टिमा तावन आमी हांगासर मांडून हाडल्या. विशेष करून जेजूच्या पाशांवाचो नियाळ करता आसतना जे कोणाक इंग्लिशांत ही रेतीरेंत भाग घेवंक जाय तसल्यांक मोगाचो येवकार मागता. सर्व रितीन जेजूच्या पाशांवाच्या नियाळा मुखांत्र आमचे कश्ट दूख हर एक रितीच्यो अडचण्यो सोम्याक समर्पण दिवच्या मुखांत्र सोम्या तावन कृपा जोडच्याक सुटका जोडच्याक ह्या रितीरेंत वांटिल्ली जाया आनी बरेपण जोडा. देव बरें करूं.